भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. Luke chapter 19 verse 9. म्हज्या मोगाचनो सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमकां अशें म्हणटा की जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या. प्रत्येक तरेन लूक चॅप्टर 19 वर्स 9 एगडी वाच्या उतार आमकां आपुरबायन अशें म्हणटा की लूक चॅप्टर 19 वर्स 9 म्हणटा की जेजून तांकां म्हळें ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घराक आयच्या दिसा ह्या घराक ह्या घराक बाचावी आयला. आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयला. बाचावी कोणाक द्वारी आज येवंक शकता ओन्ली जेजू. त्या खातीर उतार आमकां म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 4 माते बापा म्हणे शुभवार्तांत 24 वळ 4 आमकां अशें म्हणटा की पूण जेजून तांकां जाप दिवन अशें म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. मनीस उंड्यान मात्र न्हय. पगार मनीस उंड्यान मात्र न्हय. पगार देवाच्या मनीस उंड्यान मात्र न्हय. पगार देवाच्या पगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरान जियेता. हर एका उतरान जियेता. परतून फुडें वाचचे आमी पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा. मनीस उंड्यान मात्र न्हय. मनीस उंड्यान मात्र न्हय. जावं फुरो आमचे दीस आमी जोडल्ल्या पयशाद्वारे मात्र न्हय. आमचे जिवीत आमची भलायकी ओन्ली टॅबलेट्साद्वारे मात्र न्हय. म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे जिवीत कोणाद्वारे मात्र न्हय. आज उतार म्हणटा एकडे परतून वाचचे आमी उतार अशें म्हणटा की पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. मनीस उंड्यान मात्र न्हय. पगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरान तो जियेता. तर इम्पॉर्टंट वर्ड ऑफ गॉड इम्पॉर्टंट देवाचे उतार हांव सकाळचे टेस्टमनी वाचता. म्हज्या मोगाचे न्हू फाटल्या जिवनांत ह्या भयणीच्या जिवितान घडल्ले घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. सुमार 14 जाणां भुरगीं ह्या भयणीक आनी मालगडे तुवें बँकान कामां आसा
33 इयर्स जाले एकच एक सैरीक येना. सैरीक येता चेड्या पसंद आसता, चेडवा पसंद आसना, चेडवा पसंद आसता, चेड्या पसंद आसना. असले समस्या ताच्या जिवितांत जावन आसले. आनी सदांच मागणी आयकता फाटल्या एक 2.5 वर्सां ती मागणी आयकता आसा. आनी सडनली कोणेय त्याच्या कुटुंबादारांनी विचारले, इतली सैरीक येता तुजी तूं एकल्याकी पसंद करिना ना की तुज्या दुवेगिले समजयल्यार तुवें जायना की. म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां सांगूंक जाय ते इजी, आमी दुसऱ्या बोट दाखोवंक जाय ते इजी, दुसऱ्याच्या काळजांत गाय करूंक जाय ते इजी. कोणाच्या जिवितांत तो गाय पडला ताका मात्र कळटा की जिविताचे समस्या कितें म्हणून. कोणाक कश्ट आयला ताका मात्र कळटा की जिविताचे कश्ट कितें म्हणून. आमी एक कॅन्सर पेशंट सांगेत की पळय तूं 3rd स्टेजीर आसय, भिया नाका, जेजूचे संपूर्ण भरोसो दवर कितें जेजू तुका बरो करता. ताका मात्र कळीत आसा ती किमो घेतना दूख, ती हर एक पिडेची दूख, ताचे कश्ट ताका मात्र कळीत आसता, ताका मात्र कळीत आसता. वय आमी जायते सांगेत कोण ते अनुभव करता ताका मात्र कळटा की एक्झॅक्टली प्रॉब्लेम्स कितल्या गुणायत आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भयणीच्या दोळ्यांत इतली दुकां भरली घरा आयली आनी गळगळे रडोन ती म्हणा लागली की भुरग्यां लागीं कितें आमी सदां देवा लागीं मागता. म्हज्या तुवें कितली सैरीक पसंद केली जाल्यार चेड्या पसंद ना. असल्या समस्येत आमी कितें करचें. त्या दीस आमरेच्या वेळा गळगळे रडोन ती म्हणाली, येसू सुम्या आमचे सगळे समस्या तो कळीत आसा. आज म्हजे तुवें जायते चरक्यांक पसंद केले जाल्यार ते चरके हाका पसंद करिना. थोड्या तूं 100-200 जाणां हाणें रिजेक्ट केले. सुम्या उरल्यान सगळे तिणें एक्सेप्ट केले जाल्यार लोक आज कितेंय म्हणटे आसा. सुम्या म्हज्या काळजां भाले तोपून आसा, तुवेंच म्हज्या आदारा पावचें. म्हणजे दुसऱ्या दिसा दुवेक म्हणलें गे पुता सदांच आमी देवाचें चित्र वाचूंक सुरू करया. देवाच्या तोंडांतल्या भायर सरले ते उतार आमकां सुटका आनी सोडवण लाभयता. तिचे मदीं हट सुरू जालो, एक जिद्द म्हणल्या बरी. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी आतां जनवरींत अनाउन्स केल्ले बायबल बरो ती म्हणटा की हांवें देवाचें उतर जुनांत बरोवंक सुरू केलें. जुनांत हांवें इतलें बरयलें की दोळ्यांत दुकां गळटाली. बरयलें आनी क्लेम केलें. क्लेम Matthew chapter 16, Matthew chapter 8 verse 16 and 17. Matthew chapter 8 verse 16 and 17 उतार अशें म्हणटा की सांज जाताच जायते देवसार लागलेल्या जणांक लोकांत ताचे सरशी हाडली. लोकांक जेजू सरशी हाडून आयली. आपल्या एकच उतरान ताणे देवसराक धांवडयले आनी पिडेस्तांक सक्तांक ताणे गुण केले. अशें पूर्ण जाले. इसाया प्रवादन सांगले ते आमचे रोग ताणे आपणाचेर घेतले आणि आमची पिडा शिडा ताणे वावयला. आमची पिडा शिडा, आमची अस्कतकाय, आमची बेजाराय, आमची इराराय, आमची आळसाय ताणे ताचेर घेतला आणि म्हाका तुका ताणे फ्री केला. म्हणजे मग ही बहीण म्हणटा की ओन्ली बरो ना बद्दल हांवें क्लेम केलें. कित्याक म्हळ्यार देव विश्वासी देव देवान म्हज्या मागण्या कान दिवंक जाय. हर ये वर्ड बरयत आसतना हांवें क्लेम करूंक सुरू केलें. सोम्या तोबियासाक आनी साराक तुवें तुज्या दुताक धाड ताची सैरी फिक्स केले जाल्यार हांव क्लेम करता आनी हांव रिसीव करता. म्हज्या दुयेची वाट तूं ते करताय. म्हज्या मोगाचेर अनेक स्टेपर आमची इल्लीशी मोत गुंडोवंक जाय. आमच्या जिवितांत पळया खंय मोत गुंडयता अनेक स्टेप. तुजो भावार्थ हर एक वर्ड तू क्लेम कर. ओनली वाचने वचनाका, वाचते वयचे न्ही. क्लेम कर. आतांच वाचया परतून मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 16 and 17. सांज जाताच देवसार लागलेल्या जणांक लोकांत ताचे सरशी हाडली. आपल्या एकच उतरान देवसराक धांवडयले आणि पिडेस्तांक सक्तांक गुण केली. आणि पिडेस्तांक सक्तांक ताणे गुण केले. पळया शतापती कितें करूंक लागलो. जेजू सांगले ओन्ली आयकून सुना. ताणे क्लेम केले म्हणा लागलो की सोम्या हांव योग्य न्ही तुवें म्हज्या घरा भितर येवंक. तुज्या एकच उतरान म्हजो साकोर बरो जातलो. ओन्ली जेजूचे उतर आयकले मात्र ताणे
क्लेम केले आणि रिसीव केले. रिसीव ताणें म्हणलें तुजे एका उतरां तुवें येवचें नाका. एक उतार उसार शिजला म्हजो साकर बरो जाता. आज सांगा एक उतार तुवें सांगशी तर हे म्हजे सांगले तो म्हाका सुटका मेळटा. हांव पात्य येता, हांव विश्वास दवरता. मेन काळजांत तुजो भावार्थ पात्य रोमन चॅप्टर 10 वर्स 9 रोमाकाराच्या पत्रांत अविस्व 10 ओल्ड 9 आमकां अशें म्हणटा. इकडे वाचचें आमी. जेजूस सोमी म्हण जेजू सोमी म्हणून ओन्ली म्हज्या मोगाचेर वर्सान वर्सां जेजू सोमी म्हाका कळीत आसा. म्हज्या भुरगे जाला जावं दिना जाल्यार होण नासतले. म्हज्या दुयेंका सैरीक मेळ्ळा मेळून हें आसतलें. हांव मागाना गे हांव विश्वास ना. तुजो आनी बाबार्थ सोम्याले गट कर, क्लोज जा. सोमीने विचार, उलय बस कर. बसार बसते काम करते. जेजू म्हाका शिकय. जेजू म्हाका मागणें करूं शिकय. जेजू हांव तेडे उलयता. जेजू आज ही समस्या आसा. जेजू म्हजे तुवें सैरीक ना. जेजू म्हजे तुवें पवित्र आत्म्यान भर. जेजू म्हजे तुवें दैवी शक्तीन भर. जेजू म्हजे तुवें तुवें उतार आयकून कृपा दी. जेजू हांवें तुजे उतार वाचले म्हजे मोती तुरोवन दी. जेजू म्हाका तुवें दैवी शक्तीन भर. जेजू म्हणटे राव उलय जेजू लागीं उलया. जायते फुडें म्हज्या मोगाचें न्हू आमचे मागणे परत तोंडपाट जाल्ल्या बरी जाता. खंयची सोयेचें जावं असो हर एक दिसा बावार्ता वयर आसूंक जाय. बावार्ता वयर हर एक घडी बावार्ता वयर. ही भयण म्हणटा जून जुलय 2 म्हयने वर्ड ऑफ गॉड बरोवंक सुरू केले. क्लेम केले. हर एक मॅथ्यू खंयचे वर्ड ऑफ गॉड म्हाका बरें लागता. हांवें क्लेम करचें, मागचें, बरोवचें. प्रत्येक जून गेलो, जुलय गेलो. जुलयच्या एंडा भितर भो आपुरबायची सैरीक म्हज्या दुयेंक आयली. चर्को पळोवंक आयिल्ल्या दिसच चर्को म्हणा लागलो गे म्हाका पसंद आसा. हांवें चुडवाले काजार जाता. चरक्याची आवय म्हणा लागली आमकां भुरगे पसंद आसा. हांव सून करूंक तयार आसा. कुटुंबांत सगळीं तांची एग्री जाली. चुडवाकी चेडो भो अपुरबायचो लागलो. देवाची मांडावळ पळया, मागणेचो स्पिरीट पळया. चुडवाकी भो अपुरबायचो पसंद जालो चरको. चुडवी म्हणल्यार म्हाकाय मोन आसा. म्हाकाय चरकेले काजार जावंक जाय. जालें म्हज्या मोगाचेर जनवरीन तांचे काजार जाले. म्हज्या मोगाचेर देवाक असाध्य म्हणलें की तेंच ना. आमी सांगता ती म्हणटा आमकां जायते नेगेटीव म्हणलें कित्याक म्हळ्यार थोडे इल्लेशे पळोवंक तो सोबी दिसान एक्टीव भुरगे इल्लेशे चड उणे आसले. कोणाय तरी परफेक्ट आसना. इल्ले चड उणे आसले जाल्यार हे चड उणे लोकांनी उबान धरले जाल्यार देवान लजे पडोवंक दिवना. थंयतान देवान आशिर्वाद अभ्यासा मदीं दवरली. कित्याक लोकांन अवगुण वयर उबारले. देवान म्हजे दुयेक वयर उबारले. पळय तितलेंच लोकांनी विकनेस वयर उबारले. देवान प्रत्येक त्या मनशाक वयर उबारले. तर म्हज्या मोगाचेर लोकांनी उबारलेली विकनेस इम्पॉर्टंट की देवान मनशाक वयर उबारचें इम्पॉर्टंट. इल्लें समजून घेवन आयच्या दिसा म्हज्या मोगाचेर पूर्ण देवाच्या उतराचेर तुमचो भावार्थ दवरा. देवाचेर तो क्लेम करा. हठान मागा, धैर्यान मागा, विश्वास रुपान माग्या. समेची सकत आमच्या जिवितान अनुभव करूंक शकतले. एकडी आमचे दोळे धांपया आनी परतून आमी देवाचें चित्र आयकूंक वता आसतना आज एकडी सुम्याची सकत अनुभव करचे तर माग्या. हे सुम्या सकाळीच्या वेळार हांव तुका अर्घ दिता. हांव तुका वाकणटा. हांव तुका दिनवासता. तुज्या विश्वासी मोगान आज तूं म्हाका भरतें आसाय. तुजी काकूत आज म्हज्या जिवितांत तूं वतयतें आसाय. सुम्या मनशांनी आमची अस्कत काय वयर उबारला जाल्यार तूं म्हाका वयर उबारतें आसाय. कित्याक आज तुजो मोग विंगड जावन आसा. कित्याक हर एक घडी तुजी काकूत आमी जिवितान वर्ती जावन आसा. तुज्या दैवीक शक्तीन दिसान दीस तूं म्हाका भरून आसाय. त्या तुज्या महिमे त्या तुज्या काकुती खातीर हांव तुका अर्घ दिता, वाकणटा आनी दिनवासता. सिराकाच्या पुस्तकांत 22-23-19 सिराक चॅप्टर 23 वर्स 19 आमकां अशें म्हणटा. सिराक चॅप्टर 23 वर्स 19 उतार अशें म्हणटा की तो फकत मनशांच्या दोळ्यांक भियेता. तो फकत मनशाच्या दोळ्यांक मनशां पळयतात आमकां. मनशां मुखार कशें जियेचें मनशां मुखार आमी मनशाचें मात्र पळयता. बर भितरल्यान म्हज्या मोगाचें कितेंय आसूं दी तुजे भितरल्यान अंतस्करण पळयतलो देव हर एक दिसा तुजे नदर लावन आसा म्हणून
तेदाळ म्हणून आमी चिंतलागी मुखार वचचे आमी पूण सर्वेस्पराचे दोळे फॉर सर्वेस्पराचे दोळे सूर्याप्रास 10,000 सूर्याप्रास जळीत 10,000 वांट्यानी परजळीत म्हूण तो नेना म्हूण तो नेना 10,000 सूर्याची वरत्या रितीन देवाच्या दोळ्याचो प्रकाश आज मनशाकुळ्या जिवितांत प्रकाशता म्हणून जायते आमी नेणाव कोण आमकां पळयते आसा कोण वाचचे आमी कोलोसियन चॅप्टर 3 वर्स 5 इकडे वाचचे आमी ह्या पासून हा. तुमचे ते असलेल्यो संसारीक ह्या कुशालायो पासून तुमचे ते असली कुशालकायची ओढण्यो उमटून काढा उमटून काडा व्यभिचार व्यभिचार अनिष्कळपण अनिष्कळपण कामाचार व्यभिचार खोट्यो ओढण्यो अनिष्कळपण कामाचार खोट्यो खोट्यो ओढण्यो आणि अपस्वार्थ आणि अपस्वार्थ आमच्या भितर बरोवन आसा जाल्यार ह्या उमटून काडया कित्याक म्हळ्यार ही ओढण्यो म्हज्या मोगाचेर माट मंत्राचेर गे चड जावन आसा कित्याक तुज्या भितरल्यान ती काम करतात आज कोणी माट मंत्रा भियेता जाल्यार आज पयल्या सुवात अन्वी करणी आमच्या भितर आसा की आमी चिंतूंक जाय आमी करेस म्हणशे राखचे नाका तुका आज सुटका जाय तुका आज बेसवास जाय तुवें हाता गेले काम पोवता पावचे तुजे वाटेक उसवाड फांकायचे जाल्यार आमचे भितर आसता त्यो करण्यो आसा ती काण भायर उडोवंक जाय पत्रवाच्या कोलोसियन चॅप्टर 3 वर्स 5 ह्या पासून तुमचे ते असलेल्यो संसारीक कुशालायो ओढण्यो उमटून काढा व्यभिचार अनिष्कळपण कामाचार खोट्यो ओढण्यो आणि अपस्वार्थ अपस्वार्थ एका थराची बोंब्या अपस्वार्थ एका तरेची बोंब्या पुजा फर्स्ट थेसलोनी चॅप्टर 4 वर्स 5 6 7 एकडे वाच्या पहिले थेसलोनिकच्या पत्रांत 4 ओळ 5 6 7 एकडे वाच्या आमी देवाची ओळख नातलेल्या देवाची ओळख नातल्या हेर जातीच्या मनशा बरी तुम्ही रक्तमांसाचे ओढणे गुलाम जाय नाका आमी कोणी रक्तमांसाच्या ओढणे गुलाम जावचे नाही कोणेच ही संगतलीत आपल्या भावाक फसवून फायदो जोडचो नाही आणि तांका अन्याय करचो नाही असल्या सर्वांचे तुम्ही फरीकपण घेता एफेशियन चॅप्टर 4 वर्स 22 आमकां अशें म्हणटा एफेसकाराच्या पत्रांत 4 ओळ 22 अशें आमकां म्हणटा की तशें आसता तुमची आदली साल सांडून आपल्या खोट्या वंदोवण्या वरवीं तुमकां नासाक व्हरून पावयतात ती पोरणे व्यक्तित्व तुम्ही काढून तुम्ही हुमटून काढून उडयचे ते व्यक्तित्व आमकां हर एक ब्लॉक काडयता आसा म्हज्या मोगाचेर असल्या अन्वी करण्याद्वारे आमी जिवितांत जायते पडल्या बरी आसा म्हज्या मोगाचेर आमचे अस्कत पडन अशें हर एक पवित्र आत्म्याचो आदार मागा त्या खातीर म्हणून देवाचे तो बरया असले संगती आमचे भितर लिपोवन आसा वयसला आमकां ती सोंड वेता परतून उतार म्हणटा की गलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 19 गलातकाराच्या पत्रांत 5 वर्स 19 उतार म्हणटा की रक्तमांसांतल्यान उपजातात ती कृत्यां स्पष्ट वळखून घेवीत व्यभिचार अनिष्कळपण फसडेपण बोंब्या पुजा बाट दुस्मानकाय झगडी मोसोर राग स्वार्थ मनभेद थंड हे सगळे रक्तामस उपजोवची हे देवस्थानाची कामाची कर्ण जावन आसा आमकां जायते देवस्थान मती भ्रश्ट करून दवरता जिये तूं सदां तेच करताय सदां सकाळी ब्रदर प्रकाश मागणी आयकताय दनपर आयकताय सांजेरी पळयताय युथाचे पळयताय बायबल वाचते आसाय बायबल बरयते आसाय आतां तुका जाय जाल्यार कर कांय प्रॉब्लेम ना म्हज्या मोगाचें न्हू हे न्हय इम्पॉर्टंट हांवें सुटका जावन घेवची मातये प्रमाणे शिपवार्ता 15 ओळ 10 आणि 11 म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 10 and 11 उतार अशें म्हणटा की उपरांत लोकां सोम्याक आपणासशी आपोवन तो सांगी लागलो ऐका आणि समजून घेया तोंडा भितर वेता ते मनशाक मेळयना पगार तोंडांतल्यान भायर येता ते मनशाक मेळयता
इवन जाफरो मांस मासी केल्ल्या द्वारे आज तुका भितर मेळना जे भितर तो येता अनिस्केळपण लैंगीक वंदवण्यो प्रत्येकदा गाळी शिराम साडयो हेरांचे नावपाड करचे हेरांक सकयल घालचे विंग अडकून दवरचे उसोत एकामेका झगडे लावून दवरचे हे सगळे देवसरची कामां हे भितर थावन उब जाता त्या खातीर सिराकाच्या पुस्तकांत 22:15 ओळ 11 थावन आमकां अशें म्हणटा की मुझ्या पदकाक सर्वेस्पर पदकां सर्वेस परस जबाबदार म्हणू नाका कित्याक आपण द्वेषिता ते तो करिना कित्याक आपण द्वेषिता ते तो करिना कित्याक देव पदका द्वेषिता पदक्या सो तो मोग करता तो द्वेषिता पदका द्वेषिता कित्याक पवित्रपण देवाचे गुण पवित्रपण देवाचे गुण आज कार्य सक्सेस जायचे जाल्यार तुवें हाताखालच्या पोता पावचे जाल्यार तुझ्या वाटे उसवाड फांकाची जाल्यार तुवें मुखार वचचे जाल्यार पवित्रपण जितले जियेते पवित्र आत्मा तुका शिकयता पवित्र आत्मा तुज्या जिवितांत काम करता जायते वर्सां मी स्टक जावन आसा म्हाका कळीत ना पोर एक भाव म्हणटालो ब्रदर फर्स्ट टाइम पवित्र आत्म्यान म्हाका रिवील केले आज जाल्यार कितें जालें हांवें एक मनशाक 11 लाख रुपये दिले फाटल्या 1.5 महिना पयले 11 लाख रुपये दिले जायतो तेंप जालो पयशे दिवं तो म्हणटा आत्तां दिता फाल्यां दिता परवा दिता जायतो तेंप उड्या 4 वर्सां आनी तो म्हणा लागलो की तुमचे मागणे ऐकत मागणे देवाचे ऐकत आसतना सडनली म्हजे भितर अशें एक प्रकाश फांकल्या बरी जालें आनी म्हाकाच बोट दाखयल्ल्या बरी जालें कित्याक आज तूं पवित्रपणान जियेनी हांव थंयच बसलो हांव कितें अन्याय करनासा हांव प्रतवार करिना सोरो पियाना सोम्या हेरांचे विशय नाका जाल्ले उलयना हे बरें जिवीत जीवन आसा हर एक समिसा वेते आसा बायबल बरयता वाचता हांवें कितें केलां सोम्या तूं हर एक ओडची 1.5 पॅकेट सिगरेट आज ती म्हाका दिता आयगी आज म्हाका ती तुका अदम शिकलो ना तुवें सगळें सांगलाय तुवें हे सांगलाय तुवें ते सांगलाय आज तुवें गांठी सुजोन आसात तुज्या हातींत पूर आज शिरकाल्ल्या बरी आसा आज ती आसतात काय तुका डॉक्टरान म्हणलें सिगरेट सोड तूं सोडूंक तयार न्ही आज हांव विचारता तुका रसलो ते विचारता तुवें म्हळें हांव सोरो पियेना हांव साडयो उलयना हांव ते करिना हांव मागणें पळयता हांव मिसा वेता हे सगळें तुवें सांगलाय आज तुवें आसता ते अनेक आसा कित्याक तूं परिपूर्ण रितीन पवित्र जायनाय ते म्हाका दिवंक सोड त्या दीस रियली म्हाका भोगलें म्हाका दिवचें म्हणून आनी सम्याक सांगलें त्याच आलतारी म्हळ्यार हांवें सिगरेटीची पॅकेट दवरली आनी हांव सिगरेट पियाना स्ट्रॉंग डिसिशन म्हज्या मगजच्यान हो भाव म्हणा लागलो की कळीत नातले अजाप गडानातले अजाप म्हज्या जिवितांत घडोवंक सुरू जालें म्हज्या हात पांय गांठीची दूख उणी जावंक सुरू जाली म्हजी शिरो एक थंय शिरकून आसली पुरा सारकी जावंक सुरू जाली मात्र न्ही ज्या म्हज्या इश्टान पयशे दिवंक आसले ताणें इल्ले दिवंक सुरू जालें एकच फावटी दिवना ब्रदर आणखी दिवंक आसा जाल्यार इल्ले दिवंक सुरू जालें कित्याक सुमेची कृत्या हांवें समजून घेवंक सुरू केलें हांवें कित्याक वाचचें आमी म्हज्या मोगाच्यान प्रत्येक सिराक चॅप्टर 15 वर्स 11 एक वाचून सुरू करया मुझ्या पदकाक सर्वेस्पर जबाबदार म्हणून म्हणा नाका हो भाव म्हणटा की जायते देवा फुरपुरला येसू इतले मागणे करता एक म्हजे पयशे सांपडाला ते दिवंक जायना की तुझे आनी म्हजे पवित्रपण तुका आनी म्हाका वाट दाखयता तितलेंच देवान आमच्या भितर रास करीची जेन्ना पवित्रपण तुज्या जिवितांत आसा देव त्या सुवाते रास करता ओन्ली देव आशेता तुवें आनी हांवें पवित्र जायचें कित्याक आमचो बाप पवित्र जावन आसा आमी ताची भुरगीं सदांच पवित्र जावया तेन्ना पवित्र आत्म्याची देणी आनी फळां तूं अनुभव करूं शकता कित्याक आमचो देव पवित्र जावन आसा जेन्ना तो पवित्रपणान जिवंक हर एक देवाचो आदार मागताय कित्याक आमचो देव पवित्र आनी तो पवित्र आत्म्या उदेशी
आमकां हर एक दिसा नितळ करता आसा. आज वाचा सिराक चॅप्टर 15 वर्स 11 to 20 बरें करून वाचा. एक होमवर्क्स बरोवन घ्या. सिराक चॅप्टर 15 वर्स 11 to 20. 15 वर्स 11 to 20 वाचा. आणि जोशुआ चॅप्टर 3 वर्स 5 एकडे वाचचे आमी. जोशुआ चॅप्टर 3 वर्स 5 एकडे वाचचे आमी. आणि फुडें उलोवन जोशुआन म्हळें, आणि फुडें उलोवन जोशुआन अशें म्हळें, तुमकांच तुम्ही पवित्र करा, तुमकांच तुम्ही पवित्र करा. तुमकांच तुम्ही पवित्र करा. कित्याक फाल्यां सर्वेस्पर कित्याक फाल्याचे सर्वेस्पर तुमचे मोदें अजापा तुमच्या करतलो. मोदें अजापा करतलो. हो भाव म्हणटा की ज्या दिसा हांवें सिक्रेट सोडली जावं फुरो एकच हप्त्यान म्हाका अजापा घडोवना, 15 दीस जावना. हसते हसते एक दिसा म्हणल्यार देवान म्हज्या जिवितान काम करूंक सुरू केलें. देवान म्हज्या जिवितान काम करूंक सुरू केलें. तर म्हज्या मोगाचें आज त्या देवाचो ताळो आयकुया. आज काही टायम असो जाला आमी देवाचे उतर वाचया. सेकंड सामुएल चॅप्टर 11 वर्स 1. सेकंड सामुएल चॅप्टर 11 वर्स 1 आयचे रिडींग बरें करून वाचया आमी. कित्याक देवाची उतर सखत अनुभव करया. दाविदान पाताक गेले जाल्यार दावीद त्या सुपातका लागीं रावना. त्या सुपातकान परतून परतून परते रावना. ताच्या बदलाक म्हणटागी साम 51 वर्स 1, 2, 3 म्हणटा ये देवा म्हजी काकूत कर, ये देवा म्हजी काकूत कर. किर्तन कितले दाविदाचे किर्तन आसा. दाविदाचो मोग सोम्या लागीं पळय. तूं म्हजें खडाप, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो आदार, तुजे शिवाय कांयच ना. तुज्या आंगणांत रावचें म्हजें भाग जावन आसा. हर एक किर्तनाची उतरां आयकशें जालां आमकां कळटा की देवा लागीं दाविदान मागीर कसलो संबंद दवरलो. कितल्या उंचल्या जाग्यार तो भावार्थ ताणें दवरलो. तर म्हज्या मोगाचें आमी हर एका दिसा भावार्थान जियोवया. जावं फुरो तेंते जावा अस्कत काय अडकळ्यो जिवितांत येवनूच आसा. एकच फावटी कोणाक आमकां शांत जावंक जायना. हर एका दिसा सोम्याचो आदार हांवें तुवें मागूंक जाय. जावं फुरो आमी दुसऱ्यांक मस्त सांगेत जाल्यार प्रॅक्टिकली हांवें तुवें करता आसतना जायते कश्ट आसा. त्या खातीर एक कितले कश्ट आसूं ती देवाचो पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका आदार दितास. तुजें मायंड जावं फुरो नितळ जावंक जायना. पूण एक दिस चिंतन आसा पवित्र आत्म्या म्हजें मोत नितळ कर. घडी घडी तेंते समज चिंतना जायते पुटी नाका जाल्ले म्हजे मोती ते आसा ते सगळे नितळ कर, भायर घाल, पवित्र कर म्हणून माग्या. सर्गीची सकत हांव आनी तूं आज अनुभव करूं शकतले. हांव आमेन. एकडी आमची दोळे दापया. मोगाळा बाप्पा आज मागता तुझी दैवी सकत आज आमच्या जिवितान वताय बाप्पा. बाप्पा सर्गीची कृपा आमच्या जिवितान वताय बाप्पा. सगळं सांकळ्यात आमकां सोडय बाप्पा. बाप्पा तुझ्या मोगान आमकां भर बाप्पा. तुझी दैवी सकत आमचेर वताय बाप्पा. बाप्पा आमच्या जायत्या बाबडीने माग म्हणला. कितले बरे कष्ट ते आसा. दोळ्यांतले दुखा गळयते आसा. खंयचे अस्कत काय थंय तें सांपडला. ह्या सकाळच्या वेळा तांच्या काळजा मना आफड सोम्या असले उण्यापण आमच्या भितर खंयचे आसा वयसला. आमच्या काळजान आमच्या मनात आमच्या जिवितांत खंयचे उण्यापण अशें रिगला वयसला. जेजू तुझ्या रक्तान तूं नितळ करया वेळा असल्या देवसराच्या काळोखाच्या अंकाराच्या पदव्यात आमकां सोडय सुम्या. तुझ्या रक्तान नितळ कर, तुझ्या रक्तान नितळ कर. आमकां पवित्र कर, आमकां पवित्र कर. मोगाळ बाप्पा जेजूच्या नांवान आज आमी मागता बाप्पा. आज आमी मागता बाप्पा विशेष तुझी कृपा सगळ्या आयुष्यात असल्या व्हेंटिलेटर असल्या माण्याच्या तोंडीर असल्या लास्ट स्टेजीर असल्या विंगड ते समस्या सांपडल्या तुझ्या भुरग्यांचे तुझी काकूत वतय बाप्पा. सगळ्या फनकडे सोडय बाप्पा. अडकळे सोडय बाप्पा. कोणाक विजा ट्राय करते आसा विजा येऊन दीस म्हणला हे सगळं तुझ्या आतां सरेंडर करता. कोणाचे मेडिकल टेस्ट आसा, कोणाचो रिपोर्ट आसा, कोणाचो किमो आसा, कोणाचो डायलिसिस आसा, हे जाणकल्या प्रमाणे तुझ्या मुखार उबारता बाप्पा. कोण ऑपरेशन आसा तुझी काकू तुझी करपा तुझी जिवितांत देवान येऊ दे बाप्पा. दैवी सत्य भर म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आज शुक्राचो दीस जावन आसा. विशेष आराधनाचो दीस. सगळ्या कुटुंबादारा खातीर मागणे तुझ्या घोवा खातीर, तुझ्या बायले खातीर, कुटुंबांतल्या माई मावा खातीर, आवय बापायत मनोस्ताप मनोभेद थंड आसा जाला आज मागा. हे सगळें आमकां सोडून सुदी दनपराच्या लाईव्ह आराधनांत तुम्ही भाग घेया. सांजे 5 to 7 आमचे जेरिको एडोरेशन आसा. कोणाक येवंक आसा ताणी येवं येता. तशेंच फाल्यांच्या दिसा विशेष एक मांडावळ
आम्ही सांगले प्रत्येक ते मेरी हेल्प ऑफ क्रिश्चियन चर्च नायगांव ईस्ट प्रत्येक फलां राती 10 वरांतून परवा सकाळी 5 वरांपर्यंत अर्घा वांकणी आराधन मिसाचें बलिदान सगळे आसतले त्या खातीर ह्या व्हडा संख्यान ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी दैवी सगत आमी अनुभव करया 678 म्हज्या मोगाचें न्हू एक विशेष मांडावळ शिवमोग्गा देश प्रत्येक तरान तीर्थहळ्ळी त्या 3 दिसाच्या ह्या रितीन ह्या व्हडा संख्यान आनी सोमेची दैवी सगत अनुभव करा स्लाव शनिवार एका दिसाचे आउटरीच सकाळ 9 ते 3:30 दनपारा जेवण आसतले अर्घा वांकणी पवित्र विशेष आराधन मिसाचें बलिदान पिडेस्त खातीर मागणे सुटके खातीर मागणे हांव आनी तशेंच फादर जोसेफ पेडट इतर ह्या जागा आसतले वेगी ह्या नंबरार क्लिक करून वेगी तुमची नांवां दाखल करा देव तुमकां आशिर्वादांनी बेस्ट आनी कृपेनी बरोवन दी तुम्ही हर एक धाडली नांवां हर एक सांजे 7 to 9 एडोरेशन मागता 24 hours एडोरेशन कंटिन्यू मागता खंयची टेस्टमनी आसा तुम्ही धाडा आनी सुमेची दैवी सगत अनुभव करया आमेन परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड रेश्मा म्हणली भयण कोडी अळटावन आपल्या जिवितांत जाल्ल्या आजापा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिका एवरी मंथ पिरियड्स समाकट जात येताल्लें बट एका म्हयन्यांत तिका पिरियड्स जाताना मस्त हेवी ब्लिडींग आसलें आनी तिका मस्त दूख आसलें. ती मस्त कंतीन बुडली आनी तिका कालें करीजे म्हणून कळीत नासलें. तिका मस्त दूख आसलें. ती दनपाराच्या आराधनेर भक्तेन भाग घेतली आनी इगर्जी किती वचून देवा लागीं रोडून मागा लागली की प्लीज म्हजें ब्लिडींग उणें कर आनी असं जाल्यार हांव तुका साक्ष दिता म्हणून. त्याच दीस ती घरा फाटी आयिल्ले ते दाळां तिचें ब्लिडींग कंप्लिटली रावुल्लें. इतल्या व्हडल्या आजाप केल्ल्या धन्य जेजूक ती काळजात हांव अर्घान दिता. अर्घान तुका जेजू ओगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या जिवितांत जाल्ल्या आजापा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिणें तिच्या पुता खातीर दीस आनी रात मागल्लें. तिच्या पुताक गॅस्ट्रिकाचें प्रॉब्लम आसलें आनी ताका एक बरें हेल्थ फावो जावच्या खातीर तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तिका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती सदांच रिपीट करनासली. आनी दुसरें साक्ष जावन आसा तिणें तिच्या सुने खातीरय मागल्लें. तेजे सुनेक पयले पुटी डिलिव्हरी जाताना ऑपरेशन करीचें पडुल्लें. त्या देखून तिणें दुसरें डिलिव्हरी नॉर्मल जावन दी म्हूण सांगून दीस आनी रात देवा लागीं मागलें. आतां तिचे सुनेचें दुसरें डिलिव्हरी नॉर्मल जालां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजात हांव अर्घान दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण तिच्या जिवितांत जाल्ल्या आजापा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा ती दुबयांत 8 म्हयनो आसली आनी तिका थंय काम करूंक मेळिल्लें 2 म्हयने. तिका आनी विजाय मेळूं नासलें. तिका थंय काम करतात आसतना युरीन इन्फेक्शन जाल्लें आनी तें युरीन इन्फेक्शनाक ट्रिटमेंट दिवन पयले पुटी तिका गूण जाल्लें बट दुसरे पुटी तिका परतांनी ताजे सिमटम्स आयिल्ले आनी तिका ट्रिटमेंटाक पयशे नासले. ती इंडिया पाटी आयिल्ली ट्रिटमेंटा खातीर आनी तिणें ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या टिमाक पेटिशन घालें आनी तिका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती सदांच रिपीट करनासली आनी ती कळनासतना दनपाराच्या आराधनारी भाग घेताली. आतां तिचें युरीन इन्फेक्शन बरेंतलें बरें गूण जालां. इतल्या व्हडल्या आजाप केल्ल्या धन्य जेजूक ती काळजात हांव अर्घान दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या दुवेच्या जिवितांत जाल्ल्या आजापा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. तिचे दुबयार काम करनासली आनी ती काम करतना चुकोन तिणें एक व्हडलें अमावंट डबल पेमेंट केल्लें. हें सुकेत हांव तांकां मस्त प्रॉब्लम जाल्लें आनी कंपनीकी मस्त लॉस जाल्लें. ती आनी तिचे मस्त कंतीन बुडुल्लीं आनी तांकां कालें करीचें म्हणून कळीत नासलें. तेन्ना तांणी डिवायन मर्सी पंगडाक आपलें पेटिशन घालें आनी तांकां दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती दीस आनी रात सुखानासतना रिपीट करनासली. आजाप म्हणल्या बरी. आतां कोणाक तिणें डबल पेमेंट केल्लें त्या मनशान पुरा पयशे तांच्या कंपनीक पाटी दिलां. इतल्या व्हडल्या आजाप केल्ल्या धन्य जेजूक ती काळजात हांव अर्घान दिता. अर्घान तुका जेजू ओगलाप तुका जेजू महिमा तुका जेजू.